Traffic woes were once unheard of in Goa, but with the state's infrastructure boom and surging vehicle numbers, congestion has become routine. Paradoxically, work on the much-awaited Porvorim flyover, aimed at easing traffic on the Panjim-Mapsa stretch, has turned Girim into a gridlock nightmare due to diversions. Here's our reporter Nitiksha Gaokar with more on this. पर्वरी गिरी नवीन फ्लायओव्हराचें काम चालू आसा. ह्या खातीर सरकारान रस्त्या कुशीकची जागा एक्वायर केल्ली आसा. हे काम चालू आशिल्ल्या कारणान हांगा खणपूय चालू आसा. तशेंच गिरी हायवेचेर मदींच खणून दवरिल्ल्या कारणान सायडीकची जागा जी आसा थंय डायवर्जन केल्लें आसा आनी जी येरादारी करता तांकां डायवर्जनांतल्यान वयचें पडटा. आयज जर आमी हांगा पळयशात जाल्यार हांगा इतलो ट्रॅफिक जाता. हे डायवर्जन केल्ल्या कारणान हांगा खूबच ट्रॅफिक आमकां पळोवपाक मेळटा. सकाळच्या टायमार तर हांगा हेच्याकुनूय चड ट्रॅफिक आसता. सध्या आमी पळयतात वयतात एक्सिडेंटल केसीसूय वाडलेल्यो आसा आनी आयज जर आमी हांगा पळयशात जाल्यार इतलो ट्रॅफिक थंय आमकां पळोवपाक मेळटा. खंय तरी येरादारी इतली वाडल्या, इतले फास्ट गाडयो चलतात आनी हांगा धुल्लोय लोकांक खावचो पडटा. खंय तरी आयज हांगा नदर दवरपाची गरज आसा. Nitiksha Gaokar, Manish Parab and Nikhil Jalmi for Goa 365.